नमस्कार. केन्ना तरी वाचिल्ली एक सुंदरशी काणी म्हाका तुमकां सगळ्यांक सांगून दिसली. एका गांवांत एक एस्ट्रोलॉजर आशिल्लो, ज्योतिशी आशिल्लो, आनी तो इतलो विद्वान आशिल्लो की जन्मपत्रिका पळोवन फक्त एक नजर मारून ताका फुडल्या व्यक्तीच्या नशिबात कितें आसा, ताचें भविष्य कितें आसा तें तो सांगूंक शकतालो. पयसल्या गांवांतल्यान एक गरीब व्यक्ती ताचे कडेन आयलो आनी ताची पत्रिका पळोवन ह्या ज्योतिशीक मातसो हुस्को जालो. ताणें सांगलें की तूं फाल्यां यो, आपल्याक तुजी पत्रिकेचो मातसो योग्य तरेन आनी वेवस्थीत अभ्यास करपाक जाय. तो गरीब व्यक्ती आपल्या घरा वचपाक भायर सरलो. हें सगळें ह्या ज्योतिशीची धूव पळयताली. तिकाय अजाप जालें. तिणें म्हळें की बाबा, तूं तर एका नदरेन पत्रिका पळोवन सांगूंक शकता की हाजे फुडें कितें वाडून दवरलां. मागीर तुवें ह्या व्यक्तीक परतो कित्याक धाडलो, ताका फाल्यां कित्याक आपयला तुवें, हें म्हाका सारकें दिसना. ताचेर त्या ज्योतिशीन सांगलें की ह्या व्यक्तीच्या नशिबांत आयज मृत्यूयोग आसा. हें हांव ताका सांगूंक शकना, कारण सांगलें जाल्यार उरिल्ले जे कांय खीण ताचे कडेन आसात तेय तो हुस्क्यान उडयतलो. ताचेर चली विचारता की हाका परिहार कांयच ना, हाका उपाय कांयच ना. जाल्यार ज्योतिशी सांगता की उपाय आसा, पण तो खूब खर्चीक आसा आनी ताचे खातीर खूब वेळय लागतलो. तितलो वेळ आनी पयसो ह्या व्यक्ती कडेन ना. ह्या जो ताजो मृत्यूयोग जो आसा, मरणाचो जो योग आसा, तो पयस करपा खातीर ह्या व्यक्तीन महादेवाचें मंदिर बांदचें पडटलें आनीक महादेवाच्या पिंडीचेर ताणें अभिषेक करचो पडटलो. जाल्यारच ताजो मृत्यूयोग टाळूंक येता. हेवटेन हो गरीब व्यक्ती जो पयसल्या गांवांतल्यान आयिल्लो तो चलत चलत रानांतल्यान वाट काडत आपल्या घरा वचपाक लागलो. तितल्यान एकदम काळोख जावन येता आनी गडगड मारून पावस सुरू जाता. म्हणून हो व्यक्ती कितें करता, एका झाडाच्या पोंदाक रावता. हेवटेन तेवटेन पळयतना ताजी नदर एक पोन्न्या अशा एका घरा भशेन एक स्ट्रक्चर आसता थंय वता. म्हणून कितें आसा तें पळोवया म्हणून तो त्या घरात वता. आनी जेन्ना तो थंय भितर सरता, त्या स्ट्रक्चरात भितर सरता, तेन्ना ताका कळटा की हें एक पोन्नें शिव मंदिर आनी तें मोडून पडलां. तें पळोवन हाज्या मनाक विचार येता की म्हजे कडेन जर खूब पयसो आशिल्लो जाल्यार हांव ह्या मंदिराची पुनर्बांदणी करता आशिल्लो. ह्या मंदिराची घुमटी अशे तरेन बांदता आशिल्लो. भितरल्या वाटेन वयर छपराचेर सुंदर अशें नक्षीकाम करता आशिल्लो. ह्या मंदिराच्या वणटींक चारी वटेन हांव शिवलीला दाखोवपी चित्रां पितारता आशिल्लो. पिलर्स बांदता आशिल्लो. त्या पिलर्सांचेर सुंदर नक्षीकाम करता आशिल्लो. आनी गर्भकुडींक आपूण शंकराची पिंड, शंकराचें लिंग थंय स्थापन करता आशिल्लो. आनी आपूण त्या लिंगाचेर अभिषेक करता आशिल्लो. आनी हे सगळे विचार ताच्या मनाक येतात तेन्ना ताका प्रत्यक्षात तो विज्युअलायज करता की हांव हें सगळें करता, आतां ह्या क्षणाक हें सगळें घडटा. आनी शेवटाक तो चिंतता की देवळाचेर वयर हांव सुंदर असो भांगराचो कळस घालता आशिल्लो. आनी जेन्ना तो वयर पळयता ताका दिसता की एक सोरोप थंय वयर आसा आनी तो हाज्याच दिकेन येवपाक करता. तो सोरोप आपणाक चावत म्हणून हो गरीब व्यक्ती धांवत थंयच्यान भायर वचपाक करता. तेन्ना ताचे पांयाक तो फुडें आशिल्ल्या एका फातराक ताचे पांय लागून ताजो आंगठ्याक दुखापत जाता आनी ताच्या आंगठ्यांतल्यान रगत येवपाक लागता. आनी तो कसो बसो पावस थांबला तसो आपल्या घरा वता आनी दुसऱ्या दिसाक सकाळी उठून तो ह्या ज्योतिशागेर येता. त्या व्यक्तीक आपल्या मुखार जितो आसा तें पळोवन ज्योतिशी अजाप जाता, कारण आयज पर्यंत ताजें खंयचेच भविष्य जें ताणें सांगिल्लें, प्रिडिक्शन जें केल्लें तें फटींचें थारूंक नाशिल्लें. तो अजाप जावन त्या व्यक्तीक विचारता की काल तुवें कितें केलें. तेन्ना तो व्यक्ती ताका सांगता आपूण तुज्या घरांतल्यान भायर सरलो आनी फुडें आपणाक पावसाक लागून कुशीक रावचें पडलें आनी थंय अशें अशें घडलें. तर ह्या ज्योतिशेक कळटा की ह्या व्यक्तीन केल्ली मानस पुजा शंकरान मानून घेतली आनी ताजेर जो आशिल्लो तो मृत्यूयोग टळ्ळो. तर इश्टानो, आमचे विचार हे इतले पावरफूल असतात. ताका लागून सदांच सकारात्मक विचार घेवन, बरे विचार घेवन आमी फुडें सरपाक जाय. सदांच बरो विचार करपाक जाय, बरी उतरां उलोवपाक जाय, कारण आमी जे चिंततले, आमी जे उलयतले ते घडूंक शकता. थँक्यू.